देव बरो दीस तुमकां दिवं. तुका आयुश्याची कृपा दिवं फादर. दिनवासुया देवाक ह्या दिसाच्या देण्या पासत बरे भशेन आयचो दीस सारूंक आयच्या मिसान आदार मागुया. हे आयचे मीस आमी भेटयता मारिया एलियाना पेरेरा म्हयन्याचो उगडास खरेतपणी तिजे पासून मागुया. तिजे पासून मागतना मागूंक लायला अल्बर्टिना कार्दोस बर्थडे आनीकूय कोण बर्थडे मनयता जावं काजोरा दीस मनयता मागुया तेंचे पासून खरेतपणी दुयेंती पासून मागचे. एकामेका पासून मागून ह्या मिसान बरे भशेन वांटो घेवया. बापचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. इश्टानो, आयचे पयलें वाचप प्रवादी आजो. तो आमकां सांगतलो आमी कितें कोत्ता पळय तें दादूसपण तर जाय, देवाचे कशें परवडे करूंक जाय. देवाचे कशें परवडे आमी तर करिना आमकां केन्नाच सॅटिस्फॅक्शन दादूसपण मेळचें ना. तर इश्टानो, हें शेणपण घेवन आमी आयच्या मिसान वांटो घेवया आनी आमी कितेंय कोत्ता आख्खो दिसभर देवाक जाय ते भशेन करूंक आमकां आदार मागुया. हें आमचें मागणें देवाक मानूंक पातकी म्हूण ओडकून सगळे आमच्या गुन्यांवाचें देवा लागीं एकामेका लागीं भोगसणे मागुया. दूख धरून म्हणुया. हांव पातकी सोर देवा आनी तुमकां उच्चारून मनांची दोन तणान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवराट पाप. हे पसत संतानाक मारय सगळे देवतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो तुजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनोद करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोत विदात देव आमची काकूत करूं आनी आमची सगळीं पातकां भोगसून सगल्यांक ससण्याच्या जिविताक पावूं. देवाच्या उतराक आमचो जबाब आमी गावुया. क्यू थेरा तुज्या व्हडक्या नांवान पान 172 क्यू 13 पेज 172.
उद्गाराक आमी गायन गावुया B4 पान 22 दुसरो श्लोक B4 पेज 22. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. हेरोद उपराजा कोट्टालें तितलें आयकून घुस्पलो, कित्याक कांय जाणां जोव मेलेल्यांतलो जिवन जाला अशें म्हणो. दुसरी कोण इलेजिया नव्यान दिश्टी पडा म्हणत. तरी हेर आदल्यांतलो कोण एक प्रवादी जिवो जाला अशें म्हणटाले. पूण हेरोद म्हणूंक लागलो, जुवांव ताचे शीस हांवें तर कापलें. जशे विशीं ह्यो खबरो हांव आयकतां तो कोण तर ताका खाशा पडोवंक तो आशेतालो. क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये. क्रिस्ता बसा. भाव भयणीनो, आदीं दोतोनीचें एक पुस्तक ल्हान आशिल्लें. ताचेर एक विचार आसलेलो, देवान म्हाका कित्याक रचला, आनी जबाब आशिल्लो ताजो मोग करूंक, ताजी सेवा चाकरी करूंक, ताजे खुशी प्रमाणे जिवंक, आनी मेले उपरांत ताजे बराबर स्वर्गार खुशाल आसूंक. हो शेवट एका मनशाच्या जिविताचो. आमी संवसारान देवाचे खुशे प्रमाणे जिवंक, खुशाल जिवंक, आनी मेले उपरांत ताजे सांगाता स्वर्गार खुशाल जिवंक. आयचे पयले असो हांवें आयकलां, आजयो प्रवादी आमकां सांगता, मनीस जायतें कोत्ता, घरां बांदता, हें कोत्ता तें कोत्ता, न्हेसता, खाता, जेयता, पियेता, पूण मनीस दादोशी आसना. हें सगळें केले उपरांत मनशाक दादोस पडना, खुशालकाय येना. कारण कितें? तो सांगता, आमी कितें कोत्ता तें देवाचे खुशे प्रमाणे न्हय, आमचे खुशे प्रमाणे. आमी सॅटिस्फाय जावंक आमी कोत्ता, आनी आमी सॅटिस्फाय जावंक कोत्ता म्हणटच आमी सॅटिस्फाय जायना. त्या पासत आयज आमकां एक बुद्द दिता, कितें कोत्तात देवाचे कशे प्रमाणे. कितें उलयतात, कोत्तात, काम कोत्तात, कितें कोत्तात देवाक मानता ते भाशेन करात, उपरांत खुशाल आसतली. इश्टानो, हें शाणेपण आमकां आयच्या दिसान मागुया. आमी जायतो लोक जायतें कोत्ता, आनी संवसारान खुशाल जावंक आमी जायते भाशेन जिवीत जियेता. दुडू एकठांय कोत्ता, घरां बांदता, हें कोत्ता तें कोत्ता, पूण फायनली आमकां सूख दादोसपण म्हणटा तें मेळना. कित्याक कितें आमी कोत्ता तें गळेक देवाचे खुशी प्रमाणे न्हय. तर सद्दां देवा लागीं मागुया, ताजी खुशी आमकां दाखय, ओडकूंक दी. ताचे खुशेच प्रमाणे कितें मानता तें ताका आमी सदांच करूंक, तेन्ना आमकां दादोसपण मेळटलें. हें शाणेपण एका कित्याक फावो कर म्हूण आयच्या दिसान मागुया. बसूनच भेटून हें गीत गावया. बसा. गायन गावुया C30 सर्वेस्परा मानून घे पान 42 C33 पेज 42.
म्हजे भाव भयणीनो, हें भुजान तुमचें बलिदान सोरपोत पिता देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण म्हाका. आपल्या मनान खरें मोहिमेन आमच्या आनी आख्खी बोवीत सभेच्या आदाराक सर्वेस्वर मानून घेवन सर्वेस्परा आमच्या मोगाड बापा, दयेन आमची मागणी आयक, आमची देणी मानून घे. आमी जोण एकल्यान तुज्या मानाक केलेल्यो भेटोवणी समेस्ताचे सर्वणेक उपकार शिकोर. हे आमी मागता तेच तुज्या पुता जेरूच्या नवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे आमचे काळ जावं बावया. आमी ती सर्वेस्वरात वार्ता सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वाचुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवीदारा आनी सस्त्यांचे देवा, सोरकारेन सुरताय तुका आमी दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रोतलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्तांव आमच्या आस्म्या वरवीं दयेन ताका तुवें सोडयलोय. तेजे उद्देशी देवदूतान सर्गींचो सगलो दलबार थंय थोर महिमा वाकांटात. तांचे सांगात आमचे ताडे मेळून आमी सगलीं इस्तुती तुजी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोड तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदणी पवित्र करून आमी मागता. जावं तें आमकां आमच्या आस्म्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेत कशेन कश्ट मरण सोसूंक विशया आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे येपसात समोर कुशी. तेच बरें जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यान ससनीक कराराचें हें रगत. पातकाचे बॉक्सान मेलशाक तुमचे बसात समेस मनशां बसत ते रावतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. Babarata's good for Gotuya. Jesus melo, Jesus Chimonzara, Jesus gloria de Papa, Jurichamon Nantan Pano Javant Panatami Bok Tipanogras Kotang, and Ojivita Tondo. आणि सर्वांची काल्स तुका समोर पितां. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां तुवें फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जुरीची कुणाराक अशें वतलें आमी समेस सांग. पवित्र आत्मा वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमचे पापा साहेबा, फिलीप आमचे बीश साहेबा आनी सगळी याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान बाळी. सर्वेस्परा, तुजे चाकोनी मारी एलेनाची काकलूत कर. तिका ह्या संवसारांतली तुवें आपूण व्हेली. जशी बावतिजमा वरवीं जेजू बरोबर ती मेली, तशेंच ताचे बरोबर ती पुनर्जिवन जावं.
पुनर्जिवनपणाचो बोरवंसो धरून मेल्यांत ते आमचे भावमडीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट जोडीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची वेदी भोंवतणी एकठांय आसलेल्यांची आपापल्या घरांनी रावन हे मिसा बेटीन वांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे आनी आमचे माय संगती तिचो पोती भाग्योन जुजे भाग्यवन दोंडूत आमचो आस्कारी भाग्योन मिगेल आनी सोरकाळी तुका मनवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा बगूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. तेज जेजू वरवीं तेज जेजू सांगता तेज जेजू ताईं पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्प उद्विदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससण्याच्या ससना. बापाक सर्गीच्या मोगान उलो मारया. आमच्या जिविता पासत सगळ्या आमच्या देण्या पासत गुणां पासत ताका दिन वाचुया. सदांच ताची खुशी आमी ओडकूंक आनी खुशी आमी मोगान पाडूंक एका एकल्या शाणेपणान बरोवन बापा लागीं बराबर मागुया. आमचे बापा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिसांव तशें आमची पापतां मागोस आनी आमकां तळणें पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुरवायटांतली तूं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान आमकां सवस्ताय दी. सर्गीच्या सुखाक आमच्या सरुंडरा जेजू क्रिस्तूच्या येण्याक बरोवशान आमी अवतरेकता. तर आमकां चुडार खुदीन स्वरुपांत कंतली सुटोय स्वराकांतांतली तूं आमकां सगल्यांक वडाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंचे धर्म दितां म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावडताचे दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससणीच्या ससनांक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. मोगान एकामेकाक शांती दिवया. शांती तुमचे सवे आसूं. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हो जेजू करा देवाचो पुत्र आमी संवसारांत सदांच खुशाल जिवंक देवाचे कशे प्रमाणे आमचें जिवीत आमी चलोवंक जेजू आमचे ताय मागता. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती हे जेजून खुशालकायेन मोगान आपल्या जेवणाक आमकां आपयल्या. सगले आमी सुभागी. पूण तुज्या उतरान जेजूक आमच्या काळजान शेवताना गायन गावया. जिविताचें उदक जिविताचो उंडो D23 560 D23 पेज 60. Dio Deus, Daniel,
प्रार्थुया. सर्गीच्या बापा, तुझ्या संस्कारांनी तूं आमकां नवो जीव आनी बळ दिताय. आमच्या संस्काराक लागून पोत्तून तोत्तून आमी पडटा पळय तेन्ना हेच बळान तूं आमकां दोयेन उबार आनी सांबाळ. अशें हे पवित्र जेवणान आमकां मेळटा तो सोरणीचो फोड आमचे जिणेचे चालीन आमी बोगीसोन दाखोवन सकोर. हे आमी मागता तेच तुज्या पुता जेरूचे नवीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवय आसूं. सोरपोत बेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आशिर्वाद तुमचेर घालूं. आमेन. वतात सदां देवाचे कुशे प्रमाणे बरें जिवीत जिवंक वावरात. क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे ओळखकार. जिवितातूं उजवाडातूं शेवटाचें गायन गावुया. K4 पान 141. K4 पेज 141.